म्हजें नांव कॅनेडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल कोंकणी फोरम. आतांच आमकां खबर मेवल्या की जें रेजोल्युशन रोमी लिपीचेर घातलेलें बाब क्रूज सिल्वान, रोमी लिपीक राजभास कायद्यान मानाचो जागो फावो जावंक हें रेजोल्युशन तेणी हावजांत अलाव जावंक दिवंक ना. तें फाल्यां येवचें आसलें 26 तारखेर, पूण तें भायर उडयलें. हांव नको तें गव्हर्मेंटान कित्याक भायर उडयलां तें. हेच भाशेन तेमी हो आवाज हें डिस्कशन हे हावजान जाल्लें जाल्यार आमकां सगल्यांक कळटलें आसलें कितें तांचें मन आसा तें. हेच पोरी रोमी लिपीचो आवाज तेणी 36 वर्सां जालीं तेमी फुगार करून दवरला रोमी भाशेक, आनी आयज हें रेजोल्युशन फाल्यां जें येवचें आसलें तेमी बंद केलां. तांकां तर डिफीट करूंक जाय तें हावजान येवंक दिय आसलें आनी तेमच्यांनी तें डिफीट करूंक जाय आसलें. तेन्ना आमकांय कळटलें आसलें बाबा हें रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक कितले MLA आहा वो आमचे बरोबर सरकार आसा वो ना तो. तेन्ना आमी दुसरे फुडले उपाय घेतले. सरकाराचे कान फुटले जाल्यार आमी नको. सगळे ग्रामसभांनी आवाज उठलेलो आसा. लोक गेले आयताराक 16 ग्रामसभांनी रेजोल्युशन पास जालां रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवंक. आनीक फुडले आयताराक आनी येवचे आयतार आहा ते सगळे गोंयचे ग्रामसभांनी होच आवाज उठ्ठलो. देखून हांव मागतां आमचे 14 जाण लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज MLAs आहात तांच्या लागीं हो तुमचो कायदो सरकार लागीं हे एसेंब्लींत एक हियरिंगाक स्पेशल टायमींग तुमी मागोवन घेवचो. वो तुमची जबाबदारी हें हियरिंग जावपाक आनी रेजोल्युशन पास करून घेवपाक. हें कॉलिंग अटेंशन मोशन घाला, कितेंय करा, बट डिमांड करा थिंगा हें रोमी लिपीचें हियरिंग जावंक जाय. तें पास जावंक जायनाका. लेट देम डिफीट इट इन द हावज. वी डोंट मायंड. तेजेर आमकां कळटलें सरकाराचें मन रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवचो आसा वो ना तें आमकां कळोंक जाय. देव बरें करूं.